पवित्र क्रिस्ताचे क्रवीन यार आमकां आमच्या देवाक आमच्या दिसमनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन आमीन. सोत मानता देवाक, सोत पुर्विदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रुसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक तेजे एकल्याच पुताक आमच्या समिया तो पवित्र आत्म्या वरी गोरम समावलो अंकवार मरीत हांवें जल्मलो पोंच प्रदा काल ताणें कोस असले ताका कुसा जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोत परविदा देवपाच्या उजव्याक बसला तुवें तान जिवेन मेल्ल्यांची मुन्सबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे बोगसणी कडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवंक तुजी कशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिरायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेले मोक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां हाताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी कृपेन बुलेली सर्वेस्पो तुजे तायेंसा ओस्तऱ्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिया देवाचे माय आमकां पिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन बुलेली सर्वेस्पो तुजे तायेंसा ओस्तऱ्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिया देवाचे माय आमकां पिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन बुलेली सर्वेस्पो तुजे तायेंसा ओस्तऱ्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिया देवाचे माय आमकां पिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. मोगाच्यानू दुखीचे गूट आमी नियाळटना सांज जुवाल पावलो दुसरो आपल्या दाखल्यान सोलिसितुदो रे सोशालिस हातून बरयता ते मनांत हाडुया. तिच्या काकुतीच्या दोळ्या मुखार तिच्यो पूत दुवो कश्यो येवन मारिया आमचे मोगाळ मायक भेटयलेल्या पुर्विल्ल्या प्रतीकानान तिका उलो मारता. पवित्र देवाची माई आमच्या गरजेच्या वेळार आमकां सांडून नाका गी पूण सर्व संकश्टांतली आमकां निवार. वैभवी आनी सुदैवी आंकवारी आमच्या समाजांत ओदार मारल्यार सबार तरेचे समाजीक वायट पोसळलें दिसता आनी दिसान दीस हें वायट वाडत वेता. देखीक गरिबी बेकारपण उणें जेवण झुजाच्या हातयारांचो उपयोग मनशांच्या हक्काचो द्वेस करप हें वायट आमी पळयता. मनीसपण सांडूंक पावला अशें दिसता. आपल्या बापाचो वावर ह्या संवसारांत करतना गरिबांचेर भायर आयिल्ल्यांचेर आनी गोज्जेवंतांचेर जालेले उनितीचेर जेजू कोश्ट मरोन सोंसून पर्यंत पोट तिडकेन झुजलो. कालापती क्रिस्ती भक्ती करून आयल्यान ताचे प्रमाणे संवसारांतल्यो ह्यो संकटाच्यो परिस्थिती आंकवार मोरये सोशींक घालता. तिणें त्यो आपल्या पुता जेजू सोशी पावोवंक आनी ताणें त्यो उण्यो करून बदलूंक आमचे पासत विनंती करून ह्या तेरेसांत मागुया. पयलो दुखीचो गूट आपले कोश्ट सुरू जावच्या आदीं जेसमानी म्हणलेल्या म्हणल्यांत जेजू मागणें करता आनी मरणाच्या आकटाक सांपडावन ताचो घाम रक्ताच्या थेंब्या वरवीं दोरनीर गळटा. मोगाळ माई तरेतरेच्या भेदभावाक लागून कश्टातात तांचे बरोबर तुज्या पुता भाशेन कोस सोंसूंक आमकां कृपा दी. जाती कातीक संस्कृतायेक भाशेक आनी लिंगाक लागून समाजान भायर येतात तांकां आपणावंक आमकां आदार दी. आनी आमी सगट पयली मनीस आनी ज्या देवान आमकां रचल्यान तोय आमकां एक सारकी लेखता म्हूण आमच्या मनांत घाल आनी असल्या भेदभावा आड आमी उबी रावूंक आमकां बोल आनी गोठाय तुज्या पुता लागीं मागून घे. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवंक तुजी कशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिरायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरी कृपेन बुलेली सर्वेस्पो तुजे तायेंसा
ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज्य येसू भाग्यवती मरिये देवाची माई आमकां पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस्पो तुझे ताई सा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज्य येसू भाग्यवती मरिये देवाची माई आमकां पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस्पो तुझे ताई सा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज्य येसू भाग्यवती मरिये देवाची माई आमकां पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस्पो तुझे ताई सा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज्य येसू भाग्यवती मरिये देवाची माई आमकां पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस्पो तुझे ताई सा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज्य येसू भाग्यवती मरिये देवाची माई आमकां पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस्पो तुझे ताई सा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज्य येसू भाग्यवती मरिये देवाची माई आमकां पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस्पो तुझे ताई सा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज्य येसू भाग्यवती मरिये देवाची माई आमकां पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस्पो तुझे ताई सा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज्य येसू भाग्यवती मरिये देवाची माई आमकां पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस्पो तुझे ताई सा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज्य येसू भाग्यवती मरिये देवाची माई आमकां पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस्पो तुझे ताई सा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझा पूज्य येसू भाग्यवती मरिये देवाची माई आमकां पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदा सदाकाळ आमेन. ओ म्हजे जेजू भोगूस आमकां निवार आमकां कोणाच्या उज्यांतली वर स्वर्गात सगल्या आत्म्यांक भोव करून स्वर्गात बसलेल्यांक. दुसरो दुखीचो गूट. जेजू पिलाताच्या राजगण्यात व्हेलो आनी एका खांब्याक बांदून ताचे जल्मोन मारले. मोगाळ माई तुज्या पुता लागीं आमची पसत विनंती कर. आमी समाजांत राजकीय सामाजीक वावराच्यो आनी विज्ञानीक बांडावळी भ्रश्टाचारा मेकळ्यो करूंक आमच्या फुडाऱ्यांक आदार दी. सगळे तरेची ओनीत नपय जावचे खातीर पवित्र सभेक आदिवासी परदेशी आनी सृश्टीची निगा घेवंक मजत कर. भ्रश्टाचारा वरवीं गरिबांचे हाल जातात ताचे पसत आमी दरेकल्यान आमचे लागीं घडटात ते करूंक तुजें बोल आनी गोठाय तुज्या पुता लागीं मागून घे. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें रायज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची बातकां मुगोस आनी आमकां तालनीन पडोवंक दिनाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस्पो तुजे ताय आसा ओस्त्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूज्य येसू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई आम बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस्पो तुजे ताय आसा ओस्त्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूज्य येसू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई आम बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस्पो तुजे ताय आसा ओस्त्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूज्य येसू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई आम बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस्पो तुजे ताय आसा ओस्त्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूज्य येसू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई आम बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस्पो तुजे ताय आसा ओस्त्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूज्य येसू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई आम बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.
नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर्ट ताय आसा उस्तरा मते तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेसू भाग्यवंती मरिये देवाची माई आमच्या पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर्ट ताय आसा उस्तरा मते तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेसू भाग्यवंती मरिये देवाची माई आमच्या पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर्ट ताय आसा उस्तरा मते तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेसू भाग्यवंती मरिये देवाची माई आमच्या पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर्ट ताय आसा उस्तरा मते तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेसू भाग्यवंती मरिये देवाची माई आमच्या पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर्ट ताय आसा उस्तरा मते तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेसू भाग्यवंती मरिये देवाची माई आमच्या पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. ओ म्हजे जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां निवारणपणाच्या उज्यांतली व स्वर्गा सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो दुखीचो गूट. शेपयांनी कांट्याचो एक मुकुट विणलो आनी जेजूच्या माथ्यार घालो आनी ताचे थापटां मारून थिपी उडोवन ताच्यो मस्कऱ्यो केल्यो. मोगाळ माई, जमीन उदक आनी वाऱ्याच्या प्रदुशणा वरवीं वायट जालेल्यांचेर आमची दिश घालूंक आमकां आदार दी. माय, ही आनी फुडली पिणकेचेर प्रदुशणा वरवीं जातलें निसणटोन आमी समजून घेवंक आमकां मजत कर आनी ताचे आड गरज ते उपाय आमी घेवंक आमकां बळ आनी गोठाय तुज्या पुता लागीं मागून घे. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवंक तुजी कशी सर्गा जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो एक रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां मागोस आनी आमकां तालनेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन मुलेले सर्वेस्पो तुजे ताई सा वस्त्रांमध्ये तू सदैव आनी सदैव तुझा पूत जेसू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमी पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन मुलेले सर्वेस्पो तुजे ताई सा वस्त्रांमध्ये तू सदैव आनी सदैव तुझा पूत जेसू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमी पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन मुलेले सर्वेस्पो तुजे ताई सा वस्त्रांमध्ये तू सदैव आनी सदैव तुझा पूत जेसू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमी पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन मुलेले सर्वेस्पो तुजे ताई सा वस्त्रांमध्ये तू सदैव आनी सदैव तुझा पूत जेसू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमी पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन मुलेले सर्वेस्पो तुजे ताई सा वस्त्रांमध्ये तू सदैव आनी सदैव तुझा पूत जेसू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमी पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन मुलेले सर्वेस्पो तुजे ताई सा वस्त्रांमध्ये तू सदैव आनी सदैव तुझा पूत जेसू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमी पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन मुलेले सर्वेस्पो तुजे ताई सा वस्त्रांमध्ये तू सदैव आनी सदैव तुझा पूत जेसू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमी पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन मुलेले सर्वेस्पो तुजे ताई सा वस्त्रांमध्ये तू सदैव आनी सदैव तुझा पूत जेसू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमी पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन मुलेले सर्वेस्पो तुजे ताई सा वस्त्रांमध्ये तू सदैव आनी सदैव तुझा पूत जेसू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमी पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन मुलेले सर्वेस्पो तुजे ताई सा वस्त्रांमध्ये तू सदैव आनी सदैव तुझा पूत जेसू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमी पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. ओ म्हजे जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां निपणाच्या उज्यांतली
वो सर्गा सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो दुखीचो गूट. जेजूची खेबेडां केल्या उपरांत ताका कुर्सार खिलावंक घेवन गेले आनी तो आपलो कुरीस घेवन कोट्ट्याच्या म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक गेलो. नियाळटाव आनी मागताव हे समाजीक प्रश्नां खातीर अस्तुऱ्यांचेर आनी भुरग्यांचेर जुलूम. मोगाळ माई, अस्तुऱ्यांचेर आनी भुरग्यांच्या मनीसपणाक मान दिवंक आमकां कृपा माग. ह्या संवसारांत जुलूम सोंसतल्या अस्तुऱ्यांक आनी भुरग्यांक आमी आदार दिवन तांची सेवा करूं आनी असलो अस्तुऱ्यांचेर आनी भुरग्यांचेर जुलूम जाता ताचे आड आमी उबी रावूंक आमकां बळ आनी घटाय तुज्या पुता लागीं मागून घे. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची बदकां मुगोस आनी आमकां ताणलीन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर जताय आसा, अस्तुऱ्यांमध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माई आम बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर जताय आसा, अस्तुऱ्यांमध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माई आम बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर जताय आसा, अस्तुऱ्यांमध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माई आम बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर जताय आसा, अस्तुऱ्यांमध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माई आम बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर जताय आसा, अस्तुऱ्यांमध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माई आम बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर जताय आसा, अस्तुऱ्यांमध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माई आम बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर जताय आसा, अस्तुऱ्यांमध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माई आम बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर जताय आसा, अस्तुऱ्यांमध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माई आम बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर जताय आसा, अस्तुऱ्यांमध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माई आम बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर जताय आसा, अस्तुऱ्यांमध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माई आम बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हजे जेजू भोगोस आमकां निवार आमकां एमपणाच्या उज्यांतली वो सर्गा सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो दुखीचो गूट. कोट्टो म्हणटा त्या जाग्यार पावतूच जेजूक दोगां चोरां मदीं कुर्सार मारलो. मोगाळ माई, जल्मा ते मरो पर्यंत सगळे तरेचें जिवीत पवित्र म्हूण लेखूंक आनी सगळे रोचणेक आमी मान दिवंक आमकां आदार दी. व्यक्तीक कसो तशेंच सरकारी वावराची आनी समुदायाची वांगडी कशी जिवीत सांबाळटली आनी सगळे रोचणेचो आनी जिविताचो मान राखतली आमी जावं आनी आमी सदांच असले जिवीत विस्तारपी वागणूक धरूंक आमकां बळ आनी घोटाय तुज्या पुता लागीं मागून घे. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळमेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस्पोर जेताय आसा, अस्तुऱ्यांमध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या बापयां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन मुलेली सर्वेस्पो तुझे थायसा उस्तरामध्ये दुसदो आणि सदो तुझा पूजेसू. भाग्यवती मरिये देवाची माये, आम पापियां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन मुलेली सर्वेस्पो तुझे थायसा उस्तरामध्ये दुसदो आणि सदो तुझा पूजेसू. भाग्यवती मरिये देवाची माये, आम पापियां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन मुलेली सर्वेस्पो तुझे थायसा उस्तरामध्ये दुसदो आणि सदो तुझा पूजेसू. भाग्यवती मरिये देवाची माये, आम पापियां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन मुलेली सर्वेस्पो तुझे थायसा उस्तरामध्ये दुसदो आणि सदो तुझा पूजेसू. भाग्यवती मरिये देवाची माये, आम पापियां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन मुलेली सर्वेस्पो तुझे थायसा उस्तरामध्ये दुसदो आणि सदो तुझा पूजेसू. भाग्यवती मरिये देवाची माये, आम पापियां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन मुलेली सर्वेस्पो तुझे थायसा उस्तरामध्ये दुसदो आणि सदो तुझा पूजेसू. भाग्यवती मरिये देवाची माये, आम पापियां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन मुलेली सर्वेस्पो तुझे थायसा उस्तरामध्ये दुसदो आणि सदो तुझा पूजेसू. भाग्यवती मरिये देवाची माये, आम पापियां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन मुलेली सर्वेस्पो तुझे थायसा उस्तरामध्ये दुसदो आणि सदो तुझा पूजेसू. भाग्यवती मरिये देवाची माये, आम पापियां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन मुलेली सर्वेस्पो तुझे थायसा उस्तरामध्ये दुसदो आणि सदो तुझा पूजेसू. भाग्यवती मरिये देवाची माये, आम पापियां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा मोपाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. ओ मुझे जेजू बगोस आमकां निवाड आमकां एमकोणाच्या उज्यांतली वर स्वर्गात सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. भोव पवित्र हृदयाची राणी आमचे पासोत्माक क्रिस्ताचे बासवण्यो आमकां फावो जावच्याक. शेवटाचे मागणे. मोगळा बापा, संवसाराचे सोडवणे पासत तुजो एकलोच पूत जेजू कोश्ट मरण सोसून पर्यान पोत तिडकेन उन्नतीचेर झुजलो. हो विशय मनान दवरून तेरसाच्या दुखीच्या गुटाचेर नियाळ करून आंकवार मरे वरवीं संवसारांतल्यो ह्यो संकटाच्यो परिस्थिती आमी तुजे सोशी दवरल्यात. तुवें त्यो उण्यो करून बदलूंक तुज्या पुता जेजूच्या पावलांनी चलून धिरान आनी बळान ह्या समाजीक प्रश्नां खातीर आमी वावरूंक तुजी प्रेरणा आमकां दी. तुजो जियेताय राजवट चलयताय शासनाच्या शासना. आमेन.
सुरवातेक गायन घेऊया A8 पेज 4. देवाची वेदी सोडियावेता कुशाका संतोष म्हाका दितोल्या देवाची विश्वास सोडून हांवेता देवाशी हांवेता तुजो उजवाड मोचेर घाल तूं विश्वासी म्हूण कळून तुझो उजवाड मोचेर घाल तूं विश्वासी म्हूण कळून देवाची वेदी सोडी हांवेता कुशाका संतोष म्हाका दितोल्या देवाची विश्वास दवरून हांवेता देवाची हांवेता. मोगल बाबील आयज आमचे मदें फादर रायन एस्टिबेरो आसा. फादर रायन 2006 ह्या वर्साक ताणें पाद्रीपणाची मागणी घेतलेली आनी गांवांत सांतिनेज आनीक पाद्री जावन कोलवा आनी म्हापशां इगोजेन पातकूर कसो वावुरलो आनी आतां जालीं सुमार 11 वर्सां आमची धाकटे सिनारीन तो आसा. हेडमास्टर कसो आतां वावुरता. तर ताका आमी एक वाट दिता ह्याचें 8-9 आमचे पासत भेटी जातलो देवान ताच्या वावराचेर आशिर्वाद घालूंक. आनी ह्याचे मिसाचें मांडावळ करता आमची तरणाटी आनी देव संदेशकारां. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सान जुआंव बावतिस्ताच्या 8व्या नोवेनाक तुमकां येवकार. आनी आयचो विशय आमी नियाळटावन सोत मानता कुडीचें जिवंतपण आनी सासणाचें जिवीत. बाबा भयणीनो, आदाव एवेच्या पातकांक लागून आमा मनशांक कुडीचें मरण फावो. पूण जेजू क्रिस्तान आमचे खातीर कोश्ट मरण सोंसलें आनी ताच्या मरणाक आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं ताणें मरणाचेर जैत व्हेलें. हाकाच लागून निमाण्या दिसा देव आमकां पुनर्जिवंत करतलो हें आमी सोत मानूंक गरज. जुआंवाच्या शुभ वर्तमानांत जेजू म्हणटा, जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो सासणाक मरचो ना. पुनर्जिवंतपण आनी जिवीत हांवूच. तर आयच्या नोवेनांत मागतना कुडीचें जिवंतपण आनी सासणाचें जिवीत आमी भावार्थान सोत मानूंक आनी संवसारांत हीच सोतां आमी जिवंक आनी आमचे दोळे स्वर्गार लावन जिवंक सान जुआंव बावतिस्ताचे विनवणीन आमकां ह्या मिसा बेटेंत मागुया. आनी जायते फावट आमच्या जिवितान स्वर्गाचेर नदर लावन सासणीक जिवीत आसा हें जिवितान आमी नियाळ करूंक जायते फावटी पाटी उरल्या. असल्या आनी दुसऱ्या ह्यार चुकीचो ह्या वेळार उगडास करून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणे मागुया. मोगालो जेजू, मनशाच्या मरणा उपरांत आमकां कुडीचें जिवनपण आनी सासणाचें सूख आसा म्हूण आमी सोत मानूंक ना. आमकां बोगोस. मोगाला बापा, कातोलीक पवित्र सोबेची जायती वांगडी आजून पासून आपलो धर्म वळखूंक घेवंक सोदिना. देवाक ती सोत मानिना. जेजून दाखयल्ली वाट आमी चलूंक ना.
आमकां बोगोस. मोगाला जेसू कोविड-19 पिडे वरवीं जेन्ना आमी कोश्टवतांव आमी तुजेर शीन केला. तुजी काकलूत मागूंक ना, तुजेर भावात दवरूंक ना. आमकां बोगोस. Somya kakutko, Somya kakutko, Krista kakutko, Krista kakutko. Somya kakutko, Somya kakutko. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. Amen. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, जांकां तुज्या मोगान तूं थीर करताय, तांच्या जिविताच्या सर्व गोडितांनी तूंच तांच्या बऱ्याक वावुरताय. तर सदांच चड आनी चड मानान आनी मोगान तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकय. हें आमी मागतां आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. Amen. बाग्योन पावलून कोरिंतकारांक बरयलेले पयले चिटी वेलें वाचप. भावा मोयनीनो, क्रिस्त मेलेल्यांतलो पुलोवन जिवन जाला म्हूण आमी परगट्टाव जाल्यार मेल्यांत तीं पुनर्जिवन जावची नात म्हूण तुमचे भितरलीं थोडीं जाणां कशीं म्हणटात. मेलेल्यांचें पुनर्जिवनपण ना जाल्यार क्रिस्तूय पुनर्जिवन जावंक ना. आनी क्रिस्त मेलेल्यांतलो पुनर्जिवन जावंक ना जाल्यार आमची परगटणी निर्फोळ आनी तुमचो भावार्थूय निर्फोळ. इतलेंच न्हय तर आमी देवाचे खोटे गोवाय जाता कारण देवा विशीं आमी अशी साक्षी दिल्या की ताणें क्रिस्ताक मेलेल्यांतलो पुनर्जिवन केला. पूण मेल्यांत तीं पुनर्जिवन जायनात जाल्यार देवान ताका पुनर्जिवन करूंक ना. मेल्यांत तीं पुनर्जिवन जायनात जाल्यार तर क्रिस्तूय पुनर्जिवन जावंक ना. आनी क्रिस्त पुनर्जिवन जावंक ना जाल्यार तुमचो भावार्थ निर्फोळ. तुमी आजून तुमच्या पातकांनींत आसात. म्हणटच जीं क्रिस्ताच्या एकवटान मेल्यांत तांचो इबाड जालो. फकत ह्या जिविताक क्रिस्ताचेर भरवंसो आमी दवरता जाल्यार सगळ्या मनशांहून आमची गोट अदीक चुचुऱ्यांची. पूण खरेंच मरणाची न्हीद न्हिदल्यान तांचें प्रथम फळ कशें बापान क्रिस्ताक मेलेल्यांतलो पुनर्जिवन केला. देवाचें उतर हें. देवाचे वडकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुजें मुखामळ बगूंक सर्वेस्परा म्हजें कालीज दादोशी जातलें. सगळीं परतून म्हणुया. तुजें मुखामळ बगूंक सर्वेस्परा म्हजें कालीज दादोशी जातलें. सर्वेस्परा बऱ्या काळजाची मागणी आयक. म्हजें प्रार्थन आयकून घे. म्हजे विनवणेक कान दी. म्हज्या ओंटांचेर फोट ना, लोबाडी ना. जबाब. तुजें मुखामळ बगूंक सर्वेस्परा म्हजें कालीज दादोशी जातलें.
हो पळे हांव आसां, तुका उलो मारतां. तूं म्हाका जाप दिताय देवा, म्हाका खाण दी. म्हज्या उतरांक चीन दिवन आयक. तर तुजो व्हड मोग आतां सोवे मजार दाखय. जबाब: तुजे मुखामोळ बगूंक सर्वेस्परा, मोजें काळीज जादोशी जातोलें. तुज्या दोळ्यांतले बावले वरी तूं म्हाका राख. तुज्या पाकोट्यांच्या सावळेंत म्हाका लिपय. हांव जाल्यार प्रमाणीकपणान चलून तुजें मुखामोळ बगूंक पावतलों आनी म्हजे दोळे उकडटना तुजें दर्शन घेवन दादोशी जातलों. जबाब: तुजे मुखामोळ बगूंक सर्वेस्परा, मोजें काळीज जादोशी जातोलें. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvesporak soizo, Sorvesporak soizo, Sorvesporak soizo, Sorvesporak soizo. बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या दोनया सोर्गींचे गूट सुबुल्ल्यांक उक्ते केल्याय देखून हांव तुका दिनवासतां. Sorvesporak soizo, Sorvesporak soizo, Sorvesporak soizo, Sorvesporak soizo. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जुवावा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू पावलो तेन्ना लाजाराक फोंडान घाल्यार 4 दीस जाल्ले. बेतानिया जेरुजाल्याक लागींच आसा, सुमार 3 किलोमिटरांची वाट. आनी जायते जुदेव मार्ताक आनी मारयेक तांच्या भावा पासत पाचारूंक आयलोले. जेजू येता म्हूण आयकून मारिया तांकां मेळूंक गेली, पूण मारिया घरांत बसून रावली. मार्तान जेजूक म्हळें, सायबा, तूं हांगासर आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मोरचो नासलो. आनी आजून पर्यंत तूं देवा लागीं मागशी तितलें देव तुका दितलोच म्हूण हांव जाणो. जेजून तिका म्हळें, तुजो भाव नव्यान जिवो जातलो. मार्तान ताका परत म्हळें, तो निमाण्या दिसा पुनर्जिवनपणाच्या समयार नव्यान जिवन जातलो म्हूण हांव जाणो. जेजून तिका पडतीपाळ केलो. पुनर्जिवनपण आनी जिवीत हांवूच. जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो मेलोय जाल्यार जिवो आसतलो, आनी जो कोण जिवो आसा आनी म्हजेर विस्वास दवरता तो सासणांक मरचो ना. हें तूं सोत मानताय? तिणें ताका म्हळें, होय सायबा, संवसारान येवचो आसलो तो अभिषेक देवाचो पूत तो तूंच म्हूण हांव सोत मानतां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकणी तुका क्रिस्त. मोगाच्यानो, कुडीचें पुनर्जिवनपण सासणाचें जिवीत सोत मानता. कितें सांगतलो ह्या विशयाचेर नियाळ करतालो. आनी नियाळ करतना एक काणयेचो म्हाका उगड आसता. ही काणी घोडये तुमी आयकल्या जायत. काणी अकबर आनी बिरबलाची. बिरबलाक अकबर एकदम बरो कोत्ता म्हणून कांय जाण ताका जोळटाले. एक दीस अकबर माल्याशी गेलो, बार्बेराशी गेलो, आनी तो ताजें खाड काडटालो आनी उलयतालो. आनी ताणें म्हटलें, राजा सायबा,
आमचे पुर्वज कितें कोत्तात आमकां खबर ना. मेल्यात ते, तांचे कितें कसले हाल जातात आमी कांयच नको. हांव एक सुचयतां, बिरबल सगल्या प्रश्नांक जबाब दिता. ताकाच तांचेशीं धाडल्यार कसो तांची खबर घेवन येतलो. बिरबलाक राजान म्हणलें, आमच्या पुर्वजांची तुवें खबर घेवन येवपाक जाय म्हाका. ते कशे आसात, थिंगा कितें कोत्तात तें सांग. ताणें म्हटलें म्हाका टायम दी, आपूण वेचे आदी. आनी तयारी ताणें केली. आनी ताका तो हिंदू म्हणटच ताका लासलो, जोडो मांडलो. पूण बिरबलान आयडिया करून एक गुफी हिडन पॅसेज ताणें तयार केली. तातूंतलो तो सोकला उजो घातलो तेन्ना सगल्याक धुंवर जालो, हो सोकला देंवलो आनी आपलो जीव साल्वार ताणें केलो. आनी भितर ताणें वचोन खूंय वचोन सुरक्षीत जाग्यार तो रावलो. सगळे अरेंजमेंट ताणें केले आनी म्हयन्यांनी तो परत आयलो आनी राजाक भेटलो. येयलो जाल्यार केंस सारके लांब केलेले आनी खाडूय व्हडलें आसलें. आनी राजाक भेटलो आनी ती सगलीं बरीं आसात, तुमची पुर्वज सगलीं बरीं आसात, पूण एकूच उणें म्हाका पळोवंक ना, चेंज दिसोंक ना तुका. केंस व्हडले जाल्यात आनी हाड वाडलां तें. तांकां मालो ना, माल्याक धाडल्यार बरो ताजेशी. मागीर माल्याक वो बार्बेराक जिवेशी मारलो आनी तांची खबर घेवंक धाडली. आमचे पुर्वज मेल्यात ते, तांचें कितें जालां काय, कितें जाता. मेली म्हणटच कूड कुसता, थिंगाच काबार जाता काय. बाबाडताची स्वता आयच्या दिसाचो विशय आमकां हाचेर थोडें भोव लक्ष घालूंक आमकां आपयता. कुडीचें पुनर्जिवनपण, सासणाचें जिवीत. देवाचें उतर आमकां कितें सांगता. देवाचें उतर पयलें वाचप आमी आयकलां. भाग्यवंत पावलू कोरिंतकारांक बरोवन म्हणटा, आमची म्हणटा बुनयाद म्हणटा जेजू. हें फावंडेशन पुनर्जिवनपणाचें जावन आसा जेजू. जेजू मेलो आनी पुनर्जिवन जालो. पूण तरी आसतना तुमचे मदें थोडीं जाणां म्हणटात मेल्ल्यांचें पुनर्जिवनपण ना. मेल्ल्यांचें पुनर्जिवनपण ना जाल्यार जेजू जिवन जावंक ना. आनी जेजू जिवन जावंक ना, आमी बावाड दोत्तात पळय जेजूचेर, तो आमचो बावाड सगलो निर्फोळ. आनी जरी तर हें सगलें तर सोत तुमी म्हणटात तें तर सोत जाल्यार म्हणटा आमी जेजूचेरय जिवी आसतना बावाड दवरल्यान तेंचें म्हणटा व्हडली दुर्दशा म्हणटा. कित्याक दुर्दशा? कित्याक आमी परगोडटा जेजून आपणाचेर आमची पातकां घेतलीं आनी सगल्यांक आमकां पातकांतली सोडयली आनी सासणाचें जिवीत ताणें आमकां उक्तें केलां. जाल्यार आमी आमच्या पातकांनूच उरलीं न्हय. जेजू पुनर्जिवन जाला ही खात्री तो दिता आनी आमी मोत्तां ती जिवन जातली. आनी जंय आमचो जेजू आसा देवा म्हऱ्यांत, सासणाचें जिवीत आमी भोगूंक पावतली. हें सोत मानून घेवंक भाग्यवंत पावलू कोरिंत शारांत आसलेल्या क्रिस्तांवांक आपयता. जेजूच्या पुनर्जिवनपणाचेर विस्वास दवरात आनी आमची मेल्यांत पळय ती पुनर्जिवन. आमचे सुरवेचे गुरू, क्रिस्ती गुरू, आमी अर्ली चर्च फादर्स म्हणटात पळय ते शिकयताले. ते म्हणटाले मनीस म्हणटा मोत्तोस म्हणटा ताच्या कुडीचें पुनर्जिवनपण जातलें. आतां पुनर्जिवनपण जातलें म्हणटा तेन्ना ते डिविजन करिनासले. बॉडी एंड स्पिरीट आख्खे कुडीचें जातलें जिवनपण म्हणटाले. आख्खे कुडीचें पुनर्जिवनपण जातलें. मागीर फुडें ऑरिजीन म्हणटालो हें जिवनपण आख्खे कुडीचें. आतां सोजमिया पेद्रू मेलो, पेद्रूचे कुडीचें जिवनपण तो दुसऱ्याची कूड घेवचो ना.
तो दुसऱ्याची कूड घेवचो ना. पेद्रू आपले कुडीन वयतलो, पूण कसली कूड? ती मोहिमेवून जाल्ली कूड. ताजो जबाब भाग्यवन पावलू आपल्या बरोवपांनी दितलो. तो एक एग्जाम्पल दिता. म्हणटा गोवाचो कोणो म्हणटा आमी जमणेन घालता, तो कुसता. कुसतोच ताजे ताका कोंब वयर सोदता, रोपी जाता आनी झाड जाता. पूण तो तें झाड रोपी कित्यांतलें येयलें? त्या गोवाच्या कोणयेंतल्यान येयलें. ते भाशेन म्हणटा आमची कूड म्हणटा जमणेन घातली मेल्या म्हणटोच ती पुनर्जीवन जातली, वैभवी कूड जातली. हें भाग्यवन पावलू सांगता. सो हें अंडरस्टँडींग आमकां भाग्यवन पावलून दिलां. मागीर फुडें ते म्हणटाले आख्ख्या कुडीचें जिवनपण जावंक जाय. कित्याक? हे अर्ली चर्च फादर्स कित्याक म्हणटा इट्स अ मॅटर ऑफ जस्टीस. सोजमुया कुडीन म्हणटा आमी जायतीं पातकां केलीं. कोश्टवता कोण? ओतमो. ओतम्यानूच खास भोगपाची. कुडीचें कितें? कूड पुल्ली कुसली जाली काबार ओतम्यानूच खास घेवपाची. आतां कोणें म्हणुया जेजू पासत रोगोत वारोयले, ओतम्यानूच इनाम घेवपाचो. ओतम्यानूच देखून ते म्हणटाले हें जिवनपण पुनर्जिवनपण जातलें तें कुडीचें पुनर्जिवनपण. कसली कूड? आमी पळयता तसली न्हू, पूण वैभवी कूड, ग्लोरिफायड बॉडी. सासणाचें जिवीत आसा आमकां कशें गमता? मोगाच्या न्हू एक पावट जेजू मुखार विचार मांडलो आनी पुनर्जिवनपण ना म्हणटाले ते सादुक्यो येवन जेजूशी विचार मांडलो. आनी जेजून तांकां जिलकुटाची खबर केली. आनी जिलकुटान मोइजेसाक देव भेटलो तेन्ना देवान म्हटलें हांव आब्रामाचो देव, इजाकाचो देव, जाकोबाचो देव. ते मरण कितलेशे कडेन जाल्ले, पूण देवा मुखार ते जिवे. सासणीक जिवीत आसा. देवा सोवे ते सासणीक जिवे. आमची संवसारी यात्रा जल्मान सुरू जाता, पूण मरणांनी सोंपता खरी, पूण सासणीक जिविताची यात्रा म्हणुया मरणांतल्यान आमी सुरू करता. आतां कितें आमच्या जिवितान आमी केलां कुडीन ताची मजुरी आमकां देव दितलो. जेजून शिसांक म्हटलें तुमी जी कोणें घोरदार भाव भयण हें सगोट सोडलां तें तुमकां सासणीक जिवितान सुबामपणान मेवतलें. तुमकां इनाम तुमी कितें केलां ताची मजुरी तुमकां मेवतली. सासणीक जिवीत दिवपाचें देवाचें उदारपण. तो उदारपणान आपले काकुतीन तें आमकां दिता. आमच्यान डिमांड करूंक जायना. आनी देखूनच आमी मिसां भेटयता आमच्या मेल्ल्या पासत मागता सायबा तुजी काकूत तांकां दाखय आनी आमच्या मेल्ल्यांक सासणीक जिवीत फावो कर. आनी जेजूनच ही खात्री आमकां दिल्या. शुभ वर्तमानान आमी आयकलां जेजू मार्ताक म्हणटा हांव पुनर्जिवनपण आनी जिवीत. जो कोण म्हजेर सोत मानता तो मेलोय जाल्यार जिवंत आसतलो. आमी जेजूचेर पातयेता. ही आमकां खात्री आसा सासणीक जिविताची जी जेजून आमकां दिल्या. ताचे सोबे आमची आदी मरून गेल्या ती जिवी आसात आनी आमकांय हेंच जिवीत तोच फावो करतलो. तर ह्या जिविताक पावयतली चाल आमी आपणाव. जसो आमचो फिरगोजेचो पात्रोन जुआंव बावतीस चल्लो. जिवितान ताणें जेजूक गोवायकी दिली तेच भाशेन आमी जेजूक गोवायकी दिवं. जल्मोच्या आदीं मायच्या कुसव्यान उडकी मारून सोमयांक अडकलो. जिवितान ताणें सोमयांक बोट दाखयलें आनी म्हणलें हो तो. ताची वाणाची वादी पासून हांव सोडूंक पुरतो न्हय. आनी जायते तरेन ताणें जेजूचो गोवाय जावन दाखयलें. तर हेंच करूंक सासणीक जिविताची वाट आमी ताकूंक आमकां जोणेकल्याक बोळ कुरपा ह्या मिसा बलिदानांत मागुया. ही संवसारी यात्रा चलतना आमकां सगल्यांक देवाच्याच आदाराची गरज. ताचे कुशे प्रमाणे आमचें जिवीत आमी मांडूंक. कुडीचें पुनर्जिवनपण आसा
सासणाचें जिवीत आसा ही भावार्थाचें सोत आमच्या जिवितान आमी बाळगून दवरूंक आनी त्या दिशेन आमची पावलां मारूंक आमच्यो थोड्यो गरजो ह्या वेळार देवा मुखार आमी दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी तशेंच आमच्या पाद्रविकारान आपले पोरचेक भावार्थाची स्वता परगटतना पवित्र आत्म्याची सुचोवणी आनी मार्गदर्शन मेवल्या पुरो म्हूण साव जावं बावतिसाक फुडें घालून बापा लागीं मागुया. Doyal Baba, आमचे मागणे तूं आयकून घे, आमचे मागणे तूं आयकून घे. जेजू, जिवे देवाच्या पुता, तुवें लाजारासाक तुज्या इश्टाक मरणांतलो जिवंत केलो. तशेंच निमाण्या दिसाक आमकांय सगल्यांक तुज्या सांगातान कुडीचें जिवंतपण आनी सासणाचें सूख फावो कर म्हूण मागता. Doyal Baba, आमचे मागणे तूं आयकून घे, आमचे मागणे तूं आयकून घे. जेजू जावन आसा वाट, सोत आनी जिवीत. जशे पोरी जेजून आपल्या शिसा तोमासाचो दुबाव पयस करून ताचो भावात वाडयलो, तशेंच आमचे मदें जी कुडीची जिवंतपण आनी सासणाचें सूख दुबावतात तांकां जेजून सोत वळखूंक, तांकां सोत उक्तें करूंक बापाचो आदार मागुया. Doyal Baba, आमचे मागणे तूं आयकून घे, आमचे मागणे तूं आयकून घे. कोविड-19 पिडे वरवीं जायतीं मनशां कश्टावतात. सर्गेच्या बापान बेगीनूच ही पिड्या येयल्या ती पयस करूंक आनी आख्या संवसाराक पेकोणी फावो करूंक बापा लागीं मागुया. Doyal Baba, आमचे मागणे तूं आयकून घे, आमचे मागणे तूं आयकून घे. सान जुआंव बावतिस्त जेजूच्या येण्याची वाट तयार करतना तो सदांच स्वताक उबो रावलो. तर आयचे नवें करतल्या देव संदेशकारांनी आनी तरणाट्यांनी सांत जुआंव बावतिस्ताची देख घेवन सदांच आपूण स्वताच्या मार्गात चलूंक आनी दोतोनीच्या भुरग्यांची आकारणी करतना तांकां स्वतूच तें शिकोवंक बापाचो आदार मागुया. Doyal Baba, आमचे मागणे तूं आयकून घे, आमचे मागणे तूं आयकून घे. दोयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांनी थोडीच मागणी तुजे मुखार दवरल्यात आनीकूय आमची मागणी ती आसा ती सगलीं तूं जाणाय. आमकां फायद्याक पडटात जाल्यार आमकां फावो कर आनी मेल्ल्याचें पुनर्जिवनपण आसा, सासणाचें जिवीत आसा, ह्या स्वताचेर आमी गोट भावार्थान हें उचारूंक आमकां तूं आदार दी. हें आमी मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. दाना तयारी वेळार गायन घेवया. C33 पेज 42. Solves pora manun ge amchi dana, manun ge amchi dana. Kudani otmo, dita tuka papa. Kudani otmo, dita tuka papa. Solves pora manun ge amchi dana,
मानून घे आमची दानां तूच आमच्या आत्म्यान राजवो चलूय बापा तूच आमच्या आत्म्यान राजवो चलूय बापा सर्वेस्परा मानून घे आमची दानां मानून घे आमची दानां म्हज्या भावा भयणीनो हें आमचें बलिदान सोर पोदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमचो वाखाणणेचो योद्न मानून घे. ह्या योजना वरवीं आमची ओतोस्कोरणां शुद्ध कर आनी अशी तुका मानता तसली जावं आमच्या काळजांची भक्ती ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पोदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण समोरमता. जिव्या बाबाडतान ताचें पुनर्जिवनपण परगोडटा. थीर बोरवाशान ताच्या मोहिमेवंत येण्याक कोतरेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Powiedz, dobranoc, सर्वेस्पर तू स्वर्गानी संसार बोला तुझ्या मोहिमेवान उसर्गी तुका सोयसो सर्वेस्पराचे नावे येता ताका बापा खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्यानी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. गावून बाबाडताचो गूट पोरगोटुया. जेसू मेलो, जेसू मेलो, जेसू जिवोन जाला, जेसू नव्यान येतलो. जेसू मेलो, जेसू मेलो, जेसू जिवोन जाला, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल सुखाल समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागिवन बापा, फिलीप आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय.
पुनर्जीवनपणाचो बोरमाचो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोर जोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशें आंकवार मारी देवाचे माई सांगाती तिच्या पोती बागिवोन झुजे बागिवोन धर्म दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी गोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशानो तरेकताव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पळय आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक. सोमियाची शांती सदां खाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटोले. आमची काकूत काकूत कर. आमची काकूत काकूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटोले. आमची काकूत काकूत कर. आमची काकूत काकूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटोले. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सगलीं आमी सुभागी. सोमिया म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण ज्या खातीर म्हाका वळखी मेळटली. म्हज्या जेजू बो पवित्र संस्कारान तूं सदां हाचेर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव उमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका अभंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोडशिल्लो कोडसरूंक कधीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कोम्या वेळार गायन घेवया. D42 पेज 71. तुझे स्मार्टल्या येता
जेजू आमच्या गोळ्या भुकेन आमी मोता जेजू आमच्या उन्या जिविताच्या उक्त्या मार्गार जेजू आमचे विसवस्तान ओरोनांतल्या सुख्या जाग्यार जेजू आमचे उदकांतल्यान तुजेच फाटल्यान येता जेजू आमच्या गोळ्या भुकेन आमी मोता जेजू आमच्या उन्या ओरोना जाय दोंगर सोड्यान जेजू आमची तुपात वेचार आमचे निर्मळ गोडी जेजू आमचे जिवीत सासणे तुजेच फाटल्यान येता जेजू आमच्या गोळ्या भुकेन आमी मोता जेजू आमच्या उन्या कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणे. दयाल देवा, सगले रचणेक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या खातीर आमचे मागणे दोयेन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर. ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवणी, पिडेक सांपडलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती गोटाय दी. सोरपूस करून वयसांनी हे पिडे आड झुजूंक वासीन सोदून काडला ते आमकां पेकोवणी हाडूंक पोरचे खातीर फावो तसली पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्या पासत आमी मागता. हे मागणें आमी कोत्ता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. प्रार्थुया. दयाळ बापा, तुज्या पुताच्या ओमोलीक कुडी रोखताच्या जेवणान तूं आमकां तुज्या जिवान नवी करताय. परतून परतून ह्या जेवणान भोक्तीन वांटो घेवन सासणाचें सूख आमकां खात्रेन मेळोशें कर. हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आयच्या दिसाक पात्रायणाक हांव दिनवासता हे आमचे पासत मीस भेटयले आनी बो करून हे देवाचे तर आमकां पुरगुटलें. बो करून कुडी जिवनपण आनी पुनर्जिवनपण आनी सासणाचें जिवीत म्हाका मिसाचे पयलीं तो म्हणटालो आयज म्हाका डिफिकल्ट टॉपीक तुवें दिला, पूण फादरान डिफिकल्ट टॉपीक हे भाशेन बरे भाशेन इस्किटोवन आमकां सांगलो, सोंपेपणी सांगलें. तर फादराक दिनवासता. आनी तशेंच आमचे पॅरीश यूथ आनी देव संदेशकार जाणी मिसाची मांडाव विकल्या तांकांय बी दिनवास. फाल्यां जी भाशेन हांवें सांगलोलें वेस्प 9 वरांचेर पूण 5 जातलें. तर 5 वरांचेर आमचें वेस्प जातलें. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे
ल्हानशी मोगाची भेट कशी आमी फादर रायनाक ही भेट दिता. Ut quid nasi resonare fibri miracestorum famulituorum solve polluti nabis Friatum Sancte Joanne. मग आमचे पासून भोव घेवन स्नान जाता सुवा. Amka fawzał ciętiewan basajlate. मागुया सर्वेस्परा बागेवन सुवान जेजू फुडें वचून ताची वाट तयार केली. ताचे शिकवणीक पाळो दिवंक आनी सोरवणेचे वाटेन चलोवंक आमकां तुज्या भुरग्यांक करपा दी. हे परी ताणें दाखोवन दिल्ल्या आमच्या सोरमंडळा जेजू क्रिस्ताची आमी शाबितायेन पावोशें कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजूचें नांवे. Amen. देवाचो आदार आमचे सोबे आसूं. Amen. Socles tuce tai bocia pace tol milagrizo mon madirice civil miracol piracitace nekedonia zo Guardo da corte sajua bati pastor napcha sukan ani dukan velar soglia ami pateta adara tuja bokta kenatamka sandinaka sajua bati pastor napcha sukan ani dukan velar soglia ami patieta adara tuja bokta kenatamka sandinaka